people who enters Goa, तेमगेलो एक डेटा पॅक आसपाक जाय. People who enter Goa, the fingerprints, the eye test, the iris, this has to be tested so that we have their data. So if anybody runs away from Goa, we can at least detect where he is. Now DNA guy check on the least we can check is fingerprints and the iris, no? So if data not right, so it becomes very difficult for people to be traced here. And that is why even the family members nowadays, they're very easy about these murders because they get scot-free, you know. सगळे पुलीस ऑफिसरांनी जावं आमच्या सरकारान सुद्दां न्ही हेजेर बारीकायेन दखल घेवपाची गरज आसा. कित्याक एक आनी दोन केशी न्ही, कितल्यो तरी केशी हांगा हाडून तांकां मारपाक जाता, हांगा हाडून तांकां जाय तशें लुटूंक जाता, तेंचे भांगार जावं तेंची प्रॉपर्टी बिपर्टी हांगा हाडून धमकी दिवन तसलें सगळें करूंक मेळटा. म्हणजे गोंय म्हणजे क्रायमाचें व्हडलें घर काय कितें असो दुबाव मारता. म्हणून हेका लागून कायदो खरें म्हटल्यार बरो जावपाक जाय आनी स्ट्रिक्ट जावपाक जाय. पुलिसांनी डेप्युटी कलेक्टरांनी नवी वखलाक लागून डेप्युटी कलेक्टराचें काम आसता, बऱ्या रितीन सगळें कॅचअप करपाक जाय आनी तेन्ना करून गोंयांत असो परत इन्सिडेंट केन्ना लोकांक येतानाच चिंतूंक जाय बाबा गोंयांत नाका रे बाबा अशें जावपाक जाय. गोंयांत 4-5 केसीस ऑफ मर्डर जाल्या, तातूंत स्पश्ट जाता की आमकां टेकन फॉर ग्रांटेड जाता कित्याक आमी एक वेलकमिंग स्टेट, आमी कोणाकूय बंदी हाडनात, आमकां सगळे लोक जाय. पूण हाचें अशें स्पश्टीकरण न्ही की आमी टॉलरेट करतली. केसीस जाले तितल्योय आमचे लॉ किपर्स पळय आसा तांणी त्यो ट्रॅकिंग करून धरून सगळ्यांक हाडून तांकां भितर उडयल्या. पण जो जीव गेलो तो आमी रिप्लेस करपाक शकना. म्हणटरीच it should not go as a message that we welcome anybody and they can do what they like in Goa and disappear. तांकां आयज गोवा सारखे सेफ दिसता काय क्रायम करपाक हो एक प्रश्न चिन्ह. आयज सरकारान हेचेर दखल घेवपाक जाय. आनी हे इतले क्रायम वाडपाक कारण कितें तर ड्रग्स मॅनस, प्रॉस्टिट्यूशन मॅनस आनी कसिनो मॅनस. हे जर 3 गोष्टी गोंयांत बंद जायत, गोंय आसलेले तशें परत स्वर्ग जातलें. आयज हो चीप टुरिजम आमकां नाका. ह्या चीप टुरिजमान एक केसीस वाडले. आयज जो क्रायम वाडला न्हू हे चीप टुरिजमान. आयज सरकारान हेचेर विचार करपाची गरज आसा. आमकां टुरिस्ट डेस्टिनेशन गोंया जाय काय मर्डर डेस्टिनेशन गोंया जाय हेचेर खरेंच विचार करपाची गरज आसा. कित्याक सांग आयज हे ज्या पद्दतीन रॅपिडली वाडोंक लागला, फुडें अशें जातलें कितें सांग गोंयांत लोक क्रायम करपाक येतलो. हेचेर विचार पुलीस डिपार्टमेंटान करपाची गरज आसा, होम डिपार्टमेंटान हेचेर स्टडी करपाची गरज आसा. हांव पुलिसां कडेन एकूच रिक्वेस्ट करता, जेन्ना तुमी फॅमिली डिस्प्यूट कितें येता, फॅमिली भितर कितें क्रायम येता, लास्ट टायम तुमी पळयलें वास्को एक सिलिंडर फुटोवन एक गुरुवार बायल घरान मेली, तिका सादिश करून मारली पूण दाखयलें कितें एक्सिडंट म्हणून. प्लस तुमी पळयलें की आनी जायते चोरयो बीन जाता, भायले आवटसायडर घरांनी येता, पळयतात, रावतात, पळयतात तुमच्या घरान भायर कितें परिस्थिती आसा तेही पळोवन तुमच्या भितर क्रायम करतात. सो हांव रिक्वेस्ट करता की असल्या गजालींनी पुलिसांनी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची गरज आसा. सीएमान पळोवपाक जाय की एवरी लेबर जे हांगा गोंयांत काम करपाक येयल्ले आसा तेंचे व्हेरिफिकेशन कार्ड, तेंचे आधार कार्ड व्हेरीफाय करपाक जाय. खंयच्या आवटसायडर गांवांनी ते जर क्रायम करून येयल्ले आसा तेही तेंच्यांनी व्हेरीफाय करपाक जाय. फॅमिली भितर 4-5 फॅमिली वांगडा रावता तेंच्याय भितर क्रायम जाता, तेही क्रायम खंय तरी फॅमिली भितर आसा जाल्यार ते सॉल्व करपाक जाय. ती सिवील मॅटर म्हणून तुमी पुलीस स्टेशना भायर धाडूंक जायना, तेची प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन करपाची गरज आसा.